कीर्तन 116. प्राण संकटांतली सुटका मेळिल्ले खातीर अर्गां. आल्लेलुया. हांव सर्वेस्पराचो मोग करता, कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकली आनी हांवें ताका उलो मारलो त्या दिसा ताणें म्हाका कान दिलो. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घाल्लो, पाताळाचे आटे विटे म्हजेर आयिल्ले, कश्ट आनी आकांत हांव सोंसून आसलो. तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव काडून म्हळें, सर्वेस्परा म्हाका निवार. सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सर्वेस्पर साद्या बोळ्यांक राखता, हांव निराधारी आसलो, ताणें म्हाका निवारलो. म्हज्या आत्म्या परतून शांत जा, कित्याक सर्वेस्परान तुका व्हड उपकार केल्यात. ताणें म्हाका मरणांतलो वाटयला, म्हज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडल्यांत आनी आदलोन पडना जावंक म्हजीं पावलां राखल्यांत. जियेतेल्यांच्या देशांत हांव सर्वेस्परा मुखार चलतलो. हांव खरोच दळदिरो अशें हांवें सांगलें तरी सर्वेस्पराचेर हांवें विश्वास दवरलो. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें म्हळें, मनीस सगळे फडकिरे. सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारां खातीर हांव ताका कितें फारीक करूं? सडवणेचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव काडटलो. सर्वेस्पराक हांवें केल्ल्यो आंगवण्यो ताचे सगळे परचे मुखार हांव पाळटलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. सर्वेस्परा हांव तुजो साकर, तुजो साकर हांव, तुजे साकरणीचो पूत, तुवें म्हज्यो सांकली तुटयल्याय. सर्वेस्पराक हांव अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी ताचें नांव हांव काडटलो. सर्वेस्पराक हांवें केल्ल्यो आंगवण्यो ताचे सगळे परचे मुखार हांव पाळटलो. सर्वेस्पराच्या घराच्या आंगणांत तुजे मोदेकात जेरुसालेमा. आमेन.